Like, subscribe, and get notified. Some depositors in Bicholim are rushing to withdraw their money from Tirumal Tirupati Multistate Cooperative Bank, while other investors had faith in the bank and did not withdraw their money from the bank. The bank had been granted permission to do business in Bicholim municipal area. At the behest of the Registrar of Cooperative Societies, the Bicholim municipality has withdrawn trade license to the bank. आयज ब्रांचीन येयले हांव बिचोलीच्या ज्या तरेन गर्दी पडला तेतून अशें तरी दिसता की कोणाचे खंयचेच पयशे कोणाचे आडोन उरूंक ना आनी म्हाजे स्वताचे बी पयशे आसा इतले तरी आश्वासन आसा म्हाका इतले तरी भंय ना की CM सर कितें आसा ते डिसिजन सारकें ऑडिट पोवन सुद्दां आमच्याच फेवरान आसतलें अशें म्हाका अशें दिसना की ती बँक कितें आसा ते तेंचे कितें ऑडिट लिगल ऑर कितें फॉर्मेलिटीज आसा ते तेंचे हांवें तरी पळयलां इतले 3 वर्सां हांव म्हाजें इनवेस्टमेंट करता जाल्यार तेंचे कितें म्हाका अशें वयर सकयल दिसोंक ना म्हाजे टायम टू टायम मॅच्युरिटीज मेळ्ळा आनी सगळें मेळोन गेल्लें आसा म्हाका. आत्तां तुमी वयर बँकेन आसला आनी ते बँकेन तुमकां ऑलरेडी तुमकां खबर आसा कितें इशू जालो त्या हितून तुमी वयर गेले तेन्ना तुमकां कितें सांगलां आनी कितें तुमकां आमकां एक्चुली स्टाफान जे सांगलां ते कितें आहा की काल एक्चुली मिटींग घडटाली अलॉंग विथ CM ओके आनी जे ते मिटिंगाक येयले रिजल्ट ओके तितून तेंच्यांनी सांगलां की आयज एक्चुली हाय लेवल कोऑपरेटीव मिटींग जावपाचें अलॉंग विथ CM सर ओके आनी ते ऑडिट जे कितें वेरिफिकेशन कितें आहा ते क्लियर आउट जातलें ओके आनी सेविंगान अशें काय कोणाक काय प्रॉब्लम जावचो ना जे लोकांचे जे कितें सेविंग्स आसा तांकां मेळटले ओके आनी आमकां आशा आहा की प्रमोद सरान ते बेगिनाचे सगळें क्लियर आउट करतले. तुमचे कितके वर्स जाले हांगा ट्रान्जॅक्शनाक? आमचे आतां म्हणजे म्हाजें कशें आहा म्हाजें जे सेविंग करतले न्हू ते गेल्या आतां 2 वर्सांसून भितर आहा 2 ते 3 वर्सांसून भितर आहा आनी म्हाका अजून पर्यंत अशें काय तितून प्रॉब्लम अशें काय जावंक ना म्हणजे पॉझिटिव्ह एक्चुअली आमकां रिस्पॉन्स मेळ्ळेले आहा इवन आमचे उदक जशें सेविंग्स आहा ते उदक आमी म्हणजे घेतात ऑन मॅच्युरिटी आमी घेतात सो तशें काय अजून काय मेरेन काय प्रॉब्लम काय जावंक ना. फुडें तुमकां कितें दिसता बँके कडल्यान कितें आशा? बँके कडल्यान आमकां इतलीच आशा आहा की बेगिनाच्या बेगिना ऑडिट्स प्रोसेस क्लियर करचे आनी CM प्रमोद सावंतकाय आमकां तेच सांगपाचें आहा की बेगिनाच्या बेगिना आमकां हेल्प करचें भितर ते सॉल्व करपाक. कालचे ह्या डिसिजनाचे हितून काल पळय कितें जाल्लें आसा एक बँकेक लागून ते आमी तर इतलीं वर्सां 3 वर्सां जालीं हांव बँकेन आसा असो केन्ना इश्यू जावंक नासलो पयले फावट जाल्लो आसा मातशें ते ऑडिटाक लागून तेच पयशे आमचे खंय वयचे ना आनी बँकूय आमची बंद जावची ना बँक ओपन आसा आनी ट्रान्जॅक्शन चालू आसा लोकांक मेळटा मागीर पयशे बँकेन उरलेले आसा ते मेळटा. हांव तिरुमलाचे कस्टमर आसा आनी हांव आतां ब्रांचान येयलां जे कितें चल्लां जे कितें आतां न्यूजान आसा ते सगळें ओके आसा पण CMचे आनी तेंचे ब्रांचचे सगळें काम चालू आसा आनी तेंचे पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स आसा ब्रांचान हांव येयला ब्रांचान पण स्टाफाचो पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स आसा सगळे ट्रान्जॅक्शन हांव पयले ट्रान्जॅक्शनान पण ओके आसा सगळे आनी आतां पर्यंत जे म्हाजे ट्रान्जॅक्शन जाले पर्सनली बँकेची आसा ती सगळे ओके आसा फेर आसा त्या खातीर तुमी कितें भिवपाची गरज ना अशें म्हणपाक जाय आनी ओके सगळें पॉझिटिव्ह आसा कितें आसा स्टाफ जो आसा तो आमकां सपोर्ट करता त्या खातीर आमकां भंय ना आमचे पयशे बुडू वगैरे अशें कितें प्रॉब्लेम ना